अळमी खंय मेळटात? हे रानान मेळटा म्हणजे अशी रोयणींचेर येता? हय हय रोयणीचेर. पण सादारण ही केन्ना येतात फुलतात? येतात अशी येतात. पावस पडलो काय? पावस पडलो काय. पावस कसो पडटा तेचेर हेचे हय हय हय. पीक आसता अवलंबून. रानान अळमी जी असता रोवणी वरसून येता ती एकदम टेस्टी असता खावपाक. लोकांचो जीव आशाल्लो असता ती केन्ना एकदां खायची. अंदू आषाढी एकादशीच्या पयलीं ती अळमी येयल्या पूण मातशी म्हारग आसा तरी आसतना लोक घेतात ती अळमी. पण म्हाका एक सांग पळय, ही सादारण आषाढी एकादशी कडेन फुलपाक सुरवात जाता. आषाढी एकादशी पासून फुलपाक सुरू जाता ती नागपंचमी पर्यंत अळमी भरपूर मेळटा आणि मागीर नागपंचमी उपरांत सादारण आनी 20-30 पर्यंत अळम्याचें पीक आसता बरें. पण म्हाका एक सांग पळय, आतां ही जी अळमी येता ते मोठ्या प्रमाणान येयल्या बाजारात? बाजारांत थोडीच सद्या येयल्या, एक 4-5 जाण बसल्या, पूण तरी आसतना लोक तेजेर घालून घेतात कित्याक एक अळमी एकदा तरी खावची अशी प्रत्येकाक इच्छा आसता. रेटूय म्हारग दिसता. रेट मातसो आसा, 600 रुपया सुमार आसा. अळमेची आम्ही सारखी आतुरतेन वाट पळयतात. ती अळमी आता सध्या हांगासर आसा. आमकां म्हणजे हांगासरले आईन सांगले की ही जी अळमी आसा ती म्हणजे फस्टूच अळमी आसा आणि त्याच प्रमाणे आषाढी एकादश आसता ताचे उपरांत खरी म्हटल्यार अळमी येता. पूण ह्या वर्सा बेगिनाच अळमी आयिल्ली आसा आणि सध्या हो जो वाटो आसा तो खंय तरी 550 ते 600 हातून हो वाटो आसा आणि ही सध्या बारीक अळमी आसा म्हणजे आताच फर्स्ट अळमी ही येयलेली आसा सध्या आणि ती पणजेन पावल्या. जाल्यार सगळ्या लोकांक एक हे करता की जे कोण अळमी हाडपाक रानान वयता तांच्यांनी रानान वचून अळमी सध्या आयिल्ली आसा. तुम्ही वचून ती अळमेचो आस्वाद घेवचो.